Like, subscribe, and get notified. खंयचे गांवचे खंय रेल्वे स्टेशनाचे जेन्ना भायर जाता न्ही तेन्ना ते ब्युटिफिकेशन पळयता खंय लोक आनी ते प्रमाणे खंय भितर कशी सिटी आहा ते तेजे वयल्यान ते हे करतात म्हळ्यार सिटी कशी आसतली भितर हें सारकें ना पळय. हे आमची फुटपाथ इतले लाख मोडून गव्हर्मेंटांनी फुटपाथ बांदल्या आनी एवरी कावन्सिलरांक ते हें दिल्या काम दिल्लें आहा तेंच्या ती फुटपाथ क्लीन करपाची. आतां आमचे हे मडगांवचे पुलीस रेल्वे स्टेशना भायर कितें जालां सगळे लोक मेन रोडा वयल्यान ती बॅगां धाकलीं भुरगीं बॅगां घोव बायलां बॅगां घेवन त्या भुरग्यां बावड्याक घेवन ती मेन रोडा वयल्यान चलतात आनी हांव हांगा लायता रागीत ही फुटपाथ जी केल्या ती एक्चुली ती लोकांक वचपाक बॅगां घेवन वचपाक ही फूल फुटपाथ आमची रान अशें जाल्लें हांगा सोरोत पावतात लोकांक बरें चलपाक मेळना कितें करताले आनी ते मागीर हे आमच्या मेन रोडा वयल्यान चलतात. सो हांव मागता मुन्सिपाल्टी जे पळय कावन्सिलरांक जे वॉर्ड दिल्या तेंच्यांनी स्ट्रिक्टली आपल्या वॉर्डांक काम करपाक जाय. म्हाका दिसता इलेक्शन आसतना 6 म्हयने ते काम करतात मागीर फूल 4.5-5 वर्स बेकार. हें सारकें न्ही. खूब फाटी म्हागेले हांव नजरे हाडून दिता मुन्सिपाल्टीच्या हांव कोणाक ब्लेम करता. हे MLAचें काम न्ही तें हें एक्चुली कावन्सिलरांचें काम स्ट्रिक्टली हांव मागता तेंचे चवथी पयलीं तरी हें फुटपाथ निवळ करची. ती आझाद नगरी कडल्यान थंयच्यान तो आनी एकलो 2 व्हिलर दवरता फूल तेणें ती फुटपाथ ब्लॉक करून दवरल्या. ESI हॉस्पिटला कडेन स्टार्ट जाता तें आनी एक हांवें केन्ना पळयलें ना आमचे ह्या वार्डा भितर एक कोणें सान मारलेली कितें मारलेली ती. पयलीं म्हाका दिसता जाफर म्हूण आशिल्लो आमगे कावन्सिलर तो बावडो लोकांच्या घरां फाटल्यान कंपाउंडां वचून काम करून घेतालो आनी हांव सांगता की रोखडोच तो आपयतालो आनी म्हाका दिसता हें सेंटरा पडटा आसतलें ते कांयच काम करना ते ओपनली साम भिवपाकच आमी जनरल पब्लीक आमकां रायट आहा उलोवपाक ती पगार घेता हें घेता नाजाल्यार सोडपाचें न्ही रिजायन जावपाचें जायना जाल्यार काल CMान पसून म्हणलां कोणा काम करपा ना तेंच्यांनी व्हॉलंटरी रिटायरमेंट घेवपाचें म्हणून. Watch on Herald TV.